Ephesians chapter 5 verse 1 and 2. तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताची सारखी जावंक प्रयत्न करा. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पसो देवाक मानवाल्ल्या सुवासीक बलिदान कसो समर्पून दिलो. तशेंच तुम्ही मोगान जियेया. Ephesians chapter 5 verse 3 and 4. देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मध्ये व्यभिचार, कसली नापसंत साल वा आपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. हलकी उतरां, सदील उलोवणे, थोड्या अर्थाची तारीफ असले सक्कर तुमकां सहज जाल्ले न्ही. हे सगळे सोडून देवाक अर्गास्तुती करा. Ephesians chapter 5 verse 5. व्यभिचार वा पोसडेपण आदरतेल्या तशेंच खोट्या आतुरायेक लाभलेल्या खोटी आतुराय एक तराची बोंब्याबुजा. क्रिस्ताच्या आणि देवाच्या राजाक वांटो मेळचो ना म्हूण तुम्ही जाणा जाया. Psalm chapter 119 verse 68. तू बरो आनी बरे ते तू करताय, तुझे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सरस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुभागी. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृष्टी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी, संसाराची पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. नतानएल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्री तू देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सरस्पोर बरो आनी नितीवंत, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्ते तुझे बरेपण सर्वेस्परा, तुका भियेतल्यांक ते राखून दवरताय, तुका शरण येतल्यांक ते तू फावो करताय सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पोर तुझो देव तुझे मोदे आसा, जय दितलो झुजारितो. जेजूच्या असर्या सोनियाळ, जेजू वादाळ तण करता. Mark chapter 4 verse 35 to 40. जेजू वादाळ तण करता. त्या दिसा सांज जातच आमी पलतडी वसुया म्हणालो जेजू आपल्या सिसा लागी. तेदवा ताणी लोकांक दांड सोडलो आनी जेजू मासव्यार आसलो तो सोसूक घेवन ते पुढे सरले. तांचे सांगाता हेर माचवेय आशिल्ले. तितल्यार व्हड एक जड वारें उठले आनी लारां माचव्या भितर मार मासवो उदकान भरोन आयलो. तरी जेजू सुंकणा सरची हुशार तकली तेकून न्हीद करतालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्री आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेर नाय मू. जेजू उठून वाऱ्याक बेश्टायले आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावले आनी सगळे शांत जाले. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक, तुमकां बावार्थना. Psalm chapter 105 verse 7. तो सुसोरेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसारार्थाची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तू सोरेस्परा मुजी डाल, तूं मुजो वैभव, तू मुजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सोरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीस लजेक पडोवंक दिव नाका. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरचो ना.